टोकार एका रेस्टॉरंटा कुशीक गांजाचें आनीक एक रोप सांपडिल्ल्यान बोवाळ पडला. फाटल्या 8 दिसांत गांजाचें रोप सांपडपाची ही तिसरी घडणूक. हे विशीं म्हायती मेळटकीर घुंवळे वखदां विरोधी पंगडान धांव मारून रोप जप्त केलें. तशेंच तपासा खातीर मातयेचे नमुने घेतल्यात. पळयात पुराय बातमी. टोकार एका रेस्टॉरंटा कुशीक गांजाचे आनीक एक रोप सांपडलें. फाटल्या 8 दिसांत राजधानी पणजेन गांजाचे रोप मेळपाची ही तिसरी घडणूक. एका फाटोफाट एक गांजाचे रोप पणजेन मेळत आसा. ताका लागून राजधानी पणजे ही गांजा सिटी जाल्या काय कितें असो प्रस्न उप्रासले बगर रावना. गांजाचे आनीक एक रोप सांपडिल्ल्याची म्हायती मेळटकीर घुंवळी वखदां विरोधी पंगडान धांव मारून गांजाचे रोप जप्त केले. तशेंच गांजाचे रोप सांपडिल्ल्या कुंडयेंतले मातयेचे नमुने तपासा खातीर घेतल्यात. ह्यान आदी 4 जानेराक सांतिनेज वाठारांत गांजाचे पयले रोप सांपडिल्ले तेन्नाय घुंवळे वखदां विरोधी पंगडान ते जप्त करून व्हेल्ले. तशेंच तेन्नाय मातयेचे नमुने घेतिल्ले, पूण हे विशींचो अहवाल अजूनय आयिल्लो ना. ते उपरांत 2 दिसांनी म्हटल्यार 6 जानेराक सांतिनेज वाठारांतूच गांजाचे दुसरे रोप सांपडिल्ले. शीतल हॉटेल ते मधुबन जंक्शना मदीं रस्त्या कुशीकूच हे रोप सांपडिल्ले. ते उपरांत शेनवारा तिसरे रोप सांपडिल्ल्यान बोवाळ पडला. ही रोपां कोणें मुद्दाम रोयल्यात की ती आपुणूच रुजून आयल्यात ती कळपाक मार्ग ना. स्मार्ट सिटीन हेजे पयलीं 2 गांजाची प्लांट सांपडलेली, तशीच आतां हे तिसरे म्हणूंक शकता आमी. पूण हे जे आसा ते स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर न्हू, जाल्यार हे जे आसा टोंका पणजे हांगा एक एक जे कॉलनी आसा, जे कॉलनीन लोक रावतात आनी तेजे मुखार एक फेमस अशी रेस्टॉरंट सुद्दां आसा जी मेन रोडाक एटॅच आसा. आनीक ही एक कॉलनी आसा आनी हांगा रेंटान सुद्दां हांगा बारीक बारीक रुम्स दिसता आमकां, लोक रावतात. आनी तेंचे हे जे गार्डन आसा ते गार्डनान हांगा एक बारीकशे बकेटान कोणे तरी गांजा रोयल्लो हांगा सांपडलेलो आसा. आनी आयज दनपरां तो पुलिसांनी हांगासलो काडलेलो आसा. जाल्यार तो मेन म्हटल्यार हे जे झाड आसा ते बकेटान तुमकां सांगूंक शकता हांव 1 मिटर सुमार पुलिसांक सांपडला. 98 सेंटीमिटर सुमार हे झाड व्हडलें जाल्लें पुलिसांक सांपडलेलें आसा. आनी त्याच बरोबर हो जो हे जे गार्डन आसा ह्या गार्डनान तूं पळोवंक शकतात भरपूर तरेचे हांगा जे प्लांट हे आसात, फूल झाडां आसात ती हांगा दिश्टी पडटात. पूण तितून भितर गांजा रोवपाचें धाडस कोणें केलें आनीक तेका हें धाडस जालें कशें हेचेर आतां फुडली पणजे पुलीस तपासणी सुरू केल्ली आसा पणजे पुलिसान. आनीक हेचेर जे गांजा जी प्लांट्स आसात तेंचेर ज्यो अपडेट्स आसात त्यो आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. तो पर्यंत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.